मीडियाचो प्रभाव आणि प्रताप परत एक फावट पेडण्या दिश्टी पडलो। देवाची करणी आणि नारळात पाणी असे म्हण आसा, पण पेडण्याच्या बाबतीत सदांच मीडियाची करणी आणि नाल्लात पाणी जावन रावला। मीडियाचे व्हिडिओ व्हायरल जाल्ल्या उपरांत थळाव्या आमदाराक कळ्ळे मतदारसंघात कोणी घर देता का घर म्हणपी फॅमिली आसा। बेगोबेग त्याने पिडिस्तागेर धाव मारली आणि पूर्ण घर आपल्या खर्चान बांधून दिता म्हणून सांगले आणि घरच्या सयत शेजाऱ्यांक दुखावरप कठीण जाले। आधार ना ते गव्हर्नमेंट मागता, त्याचे आधार मागता, उपकार मागता, ते आमकां घर बांदून दिवपाचे, मोठी बांदून दिवपाचे। आमदारान सगळ्यान फुडें सरपंच तेंचो आमकां आधार आनी तेचे आमकां उपकार। आमदारान आतां तुमकां कितें सांगलें गे? आमकां बांदून दिता सांगले। आमकां खूब खोशी जाली, म्हाका बांदून दिता म्हटल्यार आमी टेन्शनान आसले, आमी कशी करतली घरान। पावसान सगळे उदीक वता, न्हिदोंक जागोना। आतां आमदार आमकां फुडाराक तेचे देव बरें करूं म्हणटा आमी, आनी आमकां बांदून दिवनी इतलें मागता आनी तांकां जिवन सुशेगाद सगळ्यांक दवरुनी, आरोग्य आयुश्याक तांकां बी सुशेग दिवनी सगळ्यांक। आमदारीन आमकां धीर दिसलो। मिडियाचेर पेडणेच्या रिपोर्टरांनी एक व्हिडिओ व्हायरल केलो। तेतून मायणवाडो कोरगांवच्या चंद्रावती वेंझीच्या घराची अवतिकाय दाखयली। त्या उपरांत हो व्हिडिओ आमदार प्रवीण आर्लेकरान पळयलो। तेणें सुचोवणी दिवन डिटेल्स काडपाक लायल्यो। दुसरे दिसा सकाळी फुडें थळावो सरपंच, उपसरपंच आनी गांवांतल्या लोकांक बरोबर घेवन चंद्रावतीच्या घरार धडक दिली। एकूण परिस्थिती जाणा जावन घेतल्या उपरांत तेच्या लक्षात येयलें घरच्यांक अजिबात आदार ना, पूर्ण मजतीची गरज आसा। आर्लेकरान आपूण पूर्ण घर बांदून दिवपाची जबाबदारी उखल्ली। सद्याक घरांतल्या मनशांक भाड्याच्या रुमांत रावपाची तजवीज केल्या। घर पूर्ण जाल्या उपरांतच ते पिडेस्तांचे सुवाधीन करतलो अशें आमदारान सांगलें। ही खऱ्यांनीच दुखाची गोष्ट आहा, जी आयज म्हाका पळोवनूय खूब दूख दिसलें जेन्ना हांवें तो व्हिडिओ पळयलो। कित्याक म्हाज्या गांवांत अशें आहा जाल्यार म्हाका आजून कोणी सांगूंक ना कित्याक, हे अशें म्हाजे विचार जालो। आनी जेन्ना हांवें वॉर्ड मेंबराक आनी आमच्या सरपंचाक फोन करून विचारलें जाल्यार तेंच्यांनी म्हाका कांयच सांगूंकूय नासलें। तेका लागून आयज हांगासर जेन्ना मागीर काल हांवें सांगलें तेन्ना आयज हांगासर हांव सकाळी फुडें पावलो। ते सगळे आयज आमच्या कोरगांवचे सरपंच आहा आमचो, तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच, तशेंच आमचे मेंबर्स आनी तशेंच म्हाजे बरे कार्यकर्ते आयज सगळे हांगासर येयल्ले आसा, जे आयज खऱ्यांनीच तांकां गरजेची कोणी तरी ताका हात दिवंक जाय तर आयज हांव तांकां हात म्हाजो दितलो आनी तांकां हांव हें जें पळय घर आसा तें घर तांकां सगळें बांदून दितलो। घर बांदूनय न्हू, तांकां पोटा खातीरूय तांकां सपोर्ट जाय। ते आयज कामाक ना आनी कामाकूय वचनान खंयसर ताका, आनी ती जाणटी आहा, ताका लागून तेंचो कितें आहा पळय सपोर्ट तितलोय हांव तांकां सपोर्ट दितलो। घर बांदून तांकां आतां ऑलरेडी सांगलेलें आहा, हांगासून तांकां शिफ्ट करता। ते जेन्ना घर बांदता तेन्ना तांकां हांगासर रावंक मेळचें ना, ताका लागून तांकां एक भाड्याचो रूम करून तांकां थंयसर शिफ्ट करून तेंचें घर हांव एज फास्ट तेंचें हांव स्टार्ट करतलो काम आनी करून दितलो। कित्याक हांवें जेन्ना पेडण्यान हांव भितर सरलेलो तेन्ना म्हाजो विचार असोच आसलेलो की गरीबाक पयलीं पावपाचो आनी गरीबाचो साथ पयलीं दिवपाचो। तो आयज हांव म्हाजें काम करीत आसा। ज्या पासून हांव आमच्या पेडण्यान भितर सरला त्या पासून हांवें खुबश्या लोकांक अशें हेल्प सपोर्ट दिला आनी घराय बांदून दिल्लीं आसा। ती आतां तितूंतलें हें एक आसतलें घर जें आयज तांकां खऱ्यांनीच गरीबाक गरज आहा। हे घर म्हणटा ते सदांच हे पयलें हें आसता, कित्याक आयज घर ना जाल्यार मनशाक आनी कांय हें ना। ताका लागून जे पळय तांकां कितें सपोर्ट जावं तो हांव तितलोय सपोर्ट तांकां करपाक फुडें रेडी आहा। आम्ही अत्यंत वाईट एक व्हिडिओ काल बघलो, याचा व्हिडिओ कोणी व्हायरल केलो आमच्या मीडियान, आणि वाईट परिस्थिती त्यांची बघून अशी दिसता की ह्या परिस्थितीत आम्ही सुद्धा बाहेर सरलेले असली। ही परिस्थिती मी स्वतः बघलेली, ह्या परिस्थिती काय ही अशी। आणि आज आम्ही सुद्धा आज विजिट दिवपाक काल म्हाका निवृत्ती सरान भाईन सुद्धा फोन केल्लो सर रात्री, आणखी सकाळी तुम्ही म्हटल्यार 10:30 आम्ही पावतले, पण आमदार रातच्यान म्हाका कॉल करीत हा की ना मातशें बेगीनच वचोंक जाय आमकां, म्हणून ती परिस्थिती खूप बिकट आहा थंयसर। म्हणून आम्ही सकाळी आज बेगीन हांगा पावले, पूण ही परिस्थिती अशी बघून दिसता की खूप तांकां त्रास जालेलो, कोणाक खबरच ना म्हाका दिसता, कोणी सांगकय ना फुडें आमदाराक। पण आमदारान आयज आमकां आश्वासनय दिलें आहा की तांकांय आश्वासन दिलें की आपल्या खर्चान बांदून दिता। आणि हांव भाईचे धन्यवाद म्हणटा, कित्याक ती
ह्या एक असल्या एका परिस्थिती कोणी प्रोपोगंडा करपासून राजकारणाचो प्रोपोगंडा करपासून ही एक हेल्प आहा आणि ही हेल्प अशी करपाची आमदारान आणि आमदारान करते म्हणून आमकां आश्वासन दिलेले आमदाराचे धन्यवाद म्हणटा. म्हाका एक बरें दिसलें की सरा सारको माणूस की आयज म्हाका इतले जे आयज राजकारण पळयलें पण जर गरिबांचो विचार करपी जर जाल्यार सर आसात. हांवें नागजर पासून ते वारकण पर्यंत तर कोरगांव पर्यंत हांव पळयता ज्यांनी तेणी मदत केलेली आहे घराक ती घराक अशी मदत न्हू की बाबा नळे दिले आनी दिले मदत न्हू तर पूर्णपणे सरान आज पर्यंत हांव पळयता घर बांदिसर तेणी पूर्णपणे तयार केलेले आहा घरा. आयज एक वारकणा एक चालू आहा तशेंच आयज सरान तेंचो पयलीं विचार कितें केलो तर तांकां खंय शिफ्ट करपाचो विचार केलेलो आसा हेंच म्हत्वाचो आहा. आनी घर सो हें उबें करपाक तेणी जो आयज फुडाकार घेतलेलो आहा सरान ते म्हाका एक बरें दिसता कारण सराच्या फाटीं सदांच आमी सदांच आसतले कारण तो जो विचार करता बारीक लोकांचो तोच एक मोठो आहा आनी बारीक जे गोश्टींचेर तो आयज बारीक विचार करून जो आयज हांगासर येयलेलो आहा आयज ताका सकाळ फुडें येवन कितें करपाक जाय आसलें तर तेंचो विचार करून हांगासर येयलेले आसत ते खरेंच तेंची परिस्थिती कितें आहा ती आनी हांव एकच मागता सराक सुद्दां म्हणटा ज्या बारीक लोकांचो विचार सरान करपाचो आनी सदांच तुमच्या लोक फाटल्यान जे गरीब लोक जो आसा तो सदांच तुज्या फाटल्यान आशिर्वाद आसतलो आनी हेज्या फुडें आमी सदां तुज्या फाटीशी सदांच रावतलो कारण ज्या गरिबाच्या फाटल्यान रावता थंय